नमस्कार, प्रवीण चंद्रकांत आसोलकर। आयज आमी शेखर नाग यूट्यूब चॅनलावरसून तुमकां आयज दाखोवपाक सोदता की काल जो आमी व्हिडिओ काडलेलो शेखर भाईन आनी हांवें जो रस्तो हांगासर जो पिड्ड्यार जाला गुणे घातलेले तेची आमी रिक्वेस्ट केली की खंयच्या डिपार्टमेंटाक लागता म्युन्सिपालिटी जावं PWD तेंच्यांनी करपाचें। सो आमी देव बरें करूं म्हणटा PWD डिविजन 13 तेजे ई जे आहा ते विन्संट ते नांव सांगता तुमकां विन्संट डिसोजा आणि ए आहा महेश शेट्टी। सो हांकां हांव दोगांकूय देव बरें करूं म्हणटा। थँक्यू व्हेरी मच सर, तुमी केल्या बद्दल। हे कंप्लीट जावंक ना फायनल, पूण टेम्पररी केला ते तरी खूब जालो हा। आणि आमी मागता की अशेंच आनी हेजेकीन बरें जे बाकीचे रस्ते पिड्ड्यार जाल्ले आसा पळय, खंय खंय हुणके पडल्या ते तुमी मातशें करून घेवपाचे। लोकांची गरज आहा, अशें रावपाचें ना की हांव जो शेखर भाई सदां व्हिडिओ काडटले आनी मागीर तुमकां दिसतले हांगासरल्यान जे निवडून येयल्ले लोक जावं आहा तांकां दिसता, जे डिपार्टमेंटान कामां करता तांकांय दिसता। सो तेंच्याकडे हांव रिक्वेस्ट करता की बाबा लक्ष घालपा आनी करून घेवपाचें। देव बरें करून सगळ्यांक पयलीं हांव देव बरें म्हणटा शेखर भाईचे, तेणें हो व्हिडिओ आमी केलो आनी काम करून दिलें एका रातीन। सो आमी दोनांक कितें व्हिडिओ काडला, 6 पर्यंत काम कंप्लीट जालें। सो थँक्यू व्हेरी मच म्हणटा हांव सगळ्यांचे। आता आम्ही जे म्हापसा म्युन्सिपालिटी कडसून जो आता रोड वयता धुलेर फुटबॉल ग्राउंड कडेन त्याच्या मदीं आता हे जे आता भिरंगपोल एक खंय जालेली तयार हांगासर, हेका आता जुनाक पयलीं आसलेली तेजेर अंडरग्राउंड केबलिंग जे केबल घातलेले तेंच्यांनी माती आनी गुणे घालून पुरलेले। त्या टायमार जर तेंच्यांनी जर सारकें परमनंट काम केलें जाल्यार ही परिस्थिती येवची न्ही। फाटल्या जीवनांतसून जे लोकांचेर जी परिस्थिती येयली हांगासर कितलेच लोक पडले। 2-3 फावटी आमी व्हिडिओ केले तेन्ना तेंच्यांनी माती आनी गुणे घालताले, ते गुणे पावस पडलो काय वयताले, माती वयताले आनी लोक पडटाले। हालीं जाल्यार आतां हे काल घातले तेंच्यांनी, ह्या 10 दिसांक पावस नासलेलो पण कांयच करूंक ना। आनी हेची व्हडली खंय जालेली हांगासर की लोक अक्षरशः पडटाले हांगासर। काल आमी परतो व्हिडिओ केलो तेन्ना घातले हेंच्यांनी, हेच्या पयलीं हेंच्यांनी हे डामर हाडून घातला। हे एक्चुअली पयलीं घालूंक जाय आसलें, कितें असलें तें आतां एक थोडे दीस तर उरतले ते कितें। तशें आतां सकयल जो आतां फाटल्या फावटी एक्सिडंटान भुरगो मेला थंयसर, थंय ते जेट प्रेशर मारलो, 2 दिसांत गेले ते। तेच्या पयलीं असलो डामर हाडून अर्दोच घालून गेले ते कितें। आतां ते परते मॅच जालेले आहा, हेच्या बरोबर तें करूंक जाय आसलेलें। हांगासलें मातशें कितें उरलें तेंच्यांनी थंय घातलेलें आहा। अशें आतां खूब कडेन आहा, आंगणीन तर कांयच करूंक ना। आनी ह्या 10 दिसांक पावस नासलो तितल्यान हे सगळे खड्डे पुरोन कंप्लीट जावंक जाय आसलेले। रस्तो करपाचे मागीर खड्डे तर पयलीं तुमी पुरो दाखयता, जर डामर नाल्यार सिमेंट घाला, माती आनी आतां गुणे घालून कांय फायदो ना। जसो जसो पावस वाडटलो पडतो तुमकां मागीर तें जावचें ना करपाक। ताका लागून केला ते बरें केला। ही देंवती आहा, लोक हांगा पडटाले, लोकूय हांगासर मातशें आतां लोकांचे सेफ जालेले आहा चलोवपाक। ताका लागून मातशें उरलां तें मातशें बेगीन करा कंप्लीट। थँक्यू।